अगेन्स्ट गुंडाराज हो आमी एक प्लॅटफॉर्म तयार केला कित्याक आयज काल आमकां पळयन वचा जाल्यार ही गोंयान गुंडाराज चलता पळय ते आमी 40 जाणांक निवडून धाडल्या गोंया सांबाळपाक आनी गोंयची उदरगत करपाक पूण ते उदरगत करतात गुंडाची आनी आमकां सप्रेस करपाक गोंयच्या लोकांक सप्रेस करपाक आयज तेंचे हे प्रोफेशन जाल्ले कडेन आहा गोंयकारां खातीर काय ना गोंयांत डिस्ट्रॅक्ट करपाचे खातीर आनी जे पळय आवाज उडयता एक्टिव्हिस्ट आमी म्हणना एक्टिव्हिस्ट सोगली आमी हालीं तुमच्या मदें येयल्या कित्याक आमी आवाज दिवंक शकता म्हणून एकल्याच्या काळजान जो आवाज आहा तो तुम्ही भायर काडूंक जाय एकाच म्हणटात एक्टिव्हिस्ट आमी रजिस्टर्ड एक्टिव्हिस्ट उलयता म्हणून एक्टिव्हिस्ट आमच्या तुमच्या समोर येता म्हणून आमी एक्टिव्हिस्ट पूण हे एक्टिव्हिजम तुमच्याय रक्तान आहा तुमच्याय काळजान आहा तुमच्याय मनान आहा हे याद आयज आमी एक हे प्लॅटफॉर्म तयार केला आमी मिटिंगे करना आमी हो कॅन्डल लायट करना गांव गांवान लोक आमकां आफयता कित्याक आयज लोकांनी दोळे उक्ते केल्या कानूय उक्ते केल्या कित्याक ही जी पळय गुंडागिरी जाल्या जे पळय डिस्ट्रक्शन जाता गोंयांत ते पळोवपाक नीज गोंयकारांक पळोवपाक जायना आयज आमचे मदें कितले गोंयकार आसात 100 लाख उरलेले आहा पळय ते खंयचे येता धाकटा स्टेजीन येवन आनी हीच जे गोंय आमची सुसेगाद आसले शांतिकायेचे गोंय आसले भेदभाव कोण नासतना हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान आमी एक आसले हालीं आमी रोजाराच्या टायमाचेर आमकां कळटाले आमी बाबा ह्या धर्माचो म्हणून पूण आयज खंय गेल्यार माणसां शिवोलेनूच हिंदीन उलोवचें पडटा पळोवना तर गोंयकार खंय आहा इतले हात आहा पळय तांकां आमचे हे हात आहा पळय 40 जाण ते आमकां दबाव दवरूंक वयतात आयज रामाचेर अटॅक जाला तर रामाचेरूच न्हू सगळ्या गोंयकारांचेर आनी होच तर आमी गोंयकार उगी रावले आमी तेचे दबाव रावले आमी गोंयकार उच्चे ना आनी हे फुडल्या जनरेशनाक आमचे कांयच गोंय उच्चे ना ते आवडटून बाबान सांगलो आसा आमचे 40% हांव म्हणटा 60% आमचे काबार जाल्ले कडेन जे 40% उरला पळय ते तरी सांबाळ आमच्या फ्युचर जनरेशनाक हेका लागून आयज म्हाका बरें दिसता ज्या गांवांनी आमी वयता तितले लोक उबो रावता कित्याक आयज तांकां कळटा पार्टी आनी पॉलिटिक्स म्हणटा पळय त्यो फुटोवपाच्यो ते आमकां काय फायदो ना ह्या नांवाचे तेणी आमकां दामून दवरलेल्या कडेन आहा ते आमी ह्या फावटी उठोया हो चोडमोड जाल्ल्या कडेन आहा रामाच्या नांवान रामाकूय आमच्या रजारान दवरून बऱ्या भशेन ताका आमच्या मदें परतून हाडूंक आनी ते मागतात तो हयच आमी सगळे गोंयकार आमी उठोवंक जाय उठतले तो ना आतां हांव सिनियर सिटीजन आनी म्हाका दिश्टी पडटा 40-45 युथ आहा तुमकां भुरगीं पळय आहा मातशी तेका सांगयात मातशी भायर सरात भिवपाची कांय गरज ना तो वयर बसला पळय ते सांगता भिवपाची गरज ना पूण फॉरेन म्हटल्यार आमकां भिवपाची गरज आहा तो सारकास्टीक उलयता सो भायर सरात आनी जरी तर हय कोणाक एटॅक पडटा जाल्यार आमी फुडें आसतलो आनी सगळो गोंयचो लोक फुडें आसतलो एका रामान पळय जाल्यार फादर बिस्माकाकूय तळटले आयज फादर बिस्माकाक आयज न्याय मेळोंक ना हांव त्याच गांवचो शेजारी म्हजो तो पूण वयल्यान टिको म्हजेर करतात म्हाका इन्व्हेस्टिगेट करतात जे मनीस तांकां पळय इन्व्हेस्टिगेशन करूंक आवडले तेच मनीस फादर बिस्माकाचो पळय कॅरेक्टर एसेसिनेट केल्लो तोच आयज रामाचो कुदता जाय ते भाशा चलता पूण त्यो कानार दवरपाचे न्हू सोत कितें आहा पळय तें भायर काडपाचें आनी आमकां मास्टर मायंड समोर हाडपाचो तेन्नाच आमचें जातालें देव बरें करूं